मॅडम, आयज काल सोशल एक्टिविस्ट सोशल मिडियाचेर जी वर्ड्स यूज करता तेंचेर तुमी कितें म्हणणें आहा? सोशल मिडियाचेर सद्या कितें जालां न्ही, मोबायल हो मरे सगळ्या लोकांक सामको जाय जाय तशें नाचपाक मेळोंक लागला. दुसरी गजाल कोरोनाच्या टायमा पासून न्ही भुरग्यांक मोबायला शिवाय गत्यंतर ना. अभ्यास भुरग्यांचो मोबायलाचेर घेतल्या कारणान भुरगीं चडशीं मोबायलाक टच जाल्या. टिचरी सुद्दां इस्कॉलानसून जाणून बिजून जर भुरग्यांनी कांय केलें ना मोबायलाचेर तेंच्या आजून पर्यंत टिचरी थोडो अभ्यास आसा ती तशें घेतात. आनी सोशल एक्टिविस्ट म्हणून मोबायलाचेर पळय नाका तांकां जाल्यार उलयता. खरें म्हणजे हेजेर बॅन जावपाक जाय. आनी कितें आसा न्ही, म्हाज्या बद्दल कितें उलयता जाल्यार म्हजी नातरां आसा, म्हजी भुरगीं आसा, जावं म्हाजे कोण सोयरी आसा तेंचेर प्रभाव पडटा. न्ही ती म्हणटा की कसलें हें उलोवप आसा, तेंकां सोशल वर्कर म्हणटा अशें म्हणून क्वेश्चन मार्क जाता. अशें करप न्ही, हांव कोणाक ब्लेम करिना, पूण जेणे जेणे आपूण सोशल एक्टिविस्ट जर म्हणटा जायत तिणी मर्यादा सांबाळूंक जाय आनी उलोवपाक जाय. कित्याक आमच्या वरी समाज, आमी सोशल वर्कर म्हणजे आमी समाज सुदारपाचें काम करता. समाजाक आमी दाखोवन दितात की हें चूक आसा आनी हें बरोबर आसा. आनी आमीच जर असले नाका जाल्ले कितें उलयत गेली जाल्यार हेजो फायदो कितें? मागीर आमकां सोशल वर्कर लोक कशें म्हणटाले? आमकां मागीर नाका जाल्ले बाजारान बाजारू बिजारू अशे लोक मागीर नांवां बरयता, नाका जाल्ले घाणघाण कॉमेंट्स मारता. हांव इतलेंच म्हणूंक सोदतां की म्हाका कोणा बद्दल उलोवपाचेंय ना आनी कोणाक कितें सांगचें ना. हांव इतलें भुरग्यांक लागून मागतां. एखाद्या आवयक बुरशी बुरशी जर गाळी मारता त्या भुरग्याचेर परिणाम कितें जातलो? हांव जर खरेंच एक्टिविस्ट आसा जाल्यार ह्यो गजाली हांवें करपाक जायना. आनी अशें दुसऱ्या मनशान तरी हांवें नाका जाल्लें उलोवपाचें न्हू. पळयात तुमी अभ्यासांत आमी भुरग्यांक म्हाजो तुमी व्हिडियो पळयात. आतां हजार भर जायत येयला तो. प्रत्येक व्हिडियो आमचो लोकांक मार्गदर्शन करपाचें आसता. कोरोना वेळार सुद्दां आमी जायतें मार्गदर्शन केलें. आमी लोकांक हेल्प कितें केलां, लोकांचें खंय चुकलां, कोर्टान कितें दिलां, पुलीस खंय चुकता, लोक खंय चुकता, फॅमिली कशी डॉमेस्टीक वायलंस चुकता ह्या बद्दल आमची एक्टिविटीज आसता. आतां कोणाची मर्जी खंय कोण उलयता लोकांनी असल्यांक बॅन करपाक जाय की असलें आयकपाक जायना. भुरग्यांचेर परिणाम जाता हेजो, अभ्यासा कडेन बी. कित्याक 24 वरां ह्या दिसांनी भुरगीं तर मोबायलाचेर हॉलिडे आसल्या कारणान आवय घरान काम करूंक जाय म्हणटा न्ही, आवय काडटा आनी मोबायल भुरग्यां कडेन दिता आनी भुरगें कितें आसा तें पळयत बसता. हें असलीं बुरशीं उतरां, हें असलें एक्टिविस्ट बरें दिसता तें आपणेन समजप आसता. जेवो पळय असलें करता तेणें समजप आसता. समाजान हांव कशें रावतलें तें पळोवप आसता. आनी समाजाक जर बरें कितें दिता जायत समाज तो उखलून घेता, वायट दिता जाल्यार गटरान घालता. जालें हेजो इफेक्ट जो सोशल मिडियाचेर भुरगीं शिकता म्हणटा पळय तेजो इफेक्ट जर हें असले कितें वर्ड्स यूज जाले जाल्यार कितें इफेक्ट पडटा? पूण तेजे खरें म्हणजे गोवर्मेंटान मरे तेजेर बॅन घालून न्हू, तेजेर बॅन घालून तेका अरेस्ट बिरेस्ट करपाक जाता. की पळय बुरशीं उतरां न्ही, हें मोबायलाचेर घेवन कित्याक जायना? कापस्तां जाल्यार वच तेज्या घरा कडेन, दोन तेज्या थापटान मार आनी मार गाळी न्हू तेज्या फुड्यान. हें सोशल मिडियाचेर न्ही, हांव अशें हांव म्हणटा हेजेर बॅन जावपाक जाय, हेजेर कंप्लेन जावपाक जाय आनी अरेस्ट जावपाक जाय. ऑलरेडी दुसरें आनी एक आसा, सायबर क्रायमान असले वचून कंप्लेनी दिवन न्ही बॅन करपाक सोशल हेचेर फेसबुकाचेर बी युट्यूबाचेर बी कंप्लेनी धाडपाची ईमेल आनी बंद करून दवरपाचें तशेंय करतात. लोक करिना अशें कांय न्ही. पळय समाजाक कितें बरें दिवपाक जाय तें आमचे कडेन आसा आनी वायटूय दिवपाचें तेंय आमचे कडेन आसा. प्रत्येकान आपली आपली पायरी पळोवप, आपलें म्हत्व कितें आसा तें अशा रितीनी दाखोवन दिवप. हांव जर बरें जाल्यार हांव बरेंच दितलें लोकांक. हांव आनी कांय उलोवंक शकना.